आज आम्ही फोंडें म्हालात सगळ्या आमच्या 12 तालुक्याच्यो कमिटी तशेंच आमच्यो सेंट्रल कमिटी कायज आपूण घेतले आनी आज आमी एक सगळ्यांनी हांगा विचार विनिमय करून म्हणटाशे कांय डिसिजन घेतले आसा. पूण जेन्ना आमची 600-700 भुरग्यांची म्हळ्यार प्रमुख सगळे कार्यकर्त्यांची तातूंत भितर सगळे आमचे 12 तालुक्याची कमिट्यो सगळे इलेक्टेड मेंबर आजी माजी सभासद कमिटी मेंबर असे प्रॉमिनंट आमचे सगळे गोंयचे जे धनगर बांधव आसात तेंची 600-700 अशे प्रॉमिनंट लोकांची मिटींग आमी कडवून घेतली आनी तेन्ना त्या मिटिंगेक काही गजाली आमी ठरयल्ल्यो. मुख्यमंत्र्याक वचून आमकां वचून मेळपाक जाय, सगळे आमी डेलिगेशन सीएमाक मेळटले. तेजे उपरांत देशाचे गृहमंत्री आसात तांकां आमचें डेलिगेशन मेळटलें, म्हणजे व्हरपा खातीर आमी सीएमा कडेन विनंती करतली. असो काही डिसिजन आमी घेतली. आयज आमी परत एक फावटी सगळे तालुक्याची कमिटी आयज सगळे लोकांक आमी आपोवप जालें ना आपयल्ला, तर फक्त तालुक्याची कमिटी आनी सेंट्रल कमिटी अशें करून आमी काही डिसिजन घेतले आसात. आनी तातूंत भितर प्रामुख्याने डिसिजन अशें घेतलें आसा की आमी फाल्यां साकूनच 40 आमचे मतदारसंघ आसात त्या 40 मतदारसंघांतले त्या भागाचे जे लोक आसात आमचे धनगर बांधव आसात त्या धनगर बांधवांनी आपले पर्यंत सगळे आमचो मेमोरंडम आमी तयार केल्लो आसा की आज पर्यंत आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा. आयज आमी धनगर समाज गेल्या कितलीं वर्सां आमी SC स्टेटस मागतात आनी तेजे उपरांत 2003 जे 4 समाजांतले म्हणजे घाको वेदांतले 3 समाज इनक्लूड जाले. कांयच वायट ना, कित्याक आमच्या 4 भावांतले 3 भाव इनक्लूड जाले. आमी सगळीं म्हणटात आमचे 4 भाव आसले, 4 भावांची लढाई आसली, 3 भाव इनक्लूड जाले, ते बरेंच जाले. पूण आमचे आज न्हू फाल्यां जातले हे आमी सगळीं उलयली. पूण आयज एक आमकां वायट अनुभव येयलो आनी पूण आमकां एक वायट न्यूज आयकुपाक मेळ्ळो की आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो म्हणून. पूण एक ते आयकले उपरांत आमकां एक शॉक सो सगळ्यांक. गेली 23 वर्सां 2003 ते 2026 3 वर्सां 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात. ताच्या पयलीं करीत जालेच, पूण आतां हे 23 वर्सां भितर ज्यो क्वेरीज काडल्यो, ज्यो 8-9 फावटी जे RGIन आमकां क्वेरीज काडून परत धाडप जाल्ल्यो, त्या तितल्या क्वेरीजांची आमी रिप्लाय दिल्ली. तितल्या तुटयांची आमी बऱ्यापैकी सामकी पॉझिटिव्हली रिप्लाय दिली आनी शेवटी आमकां सगळें क्लियर जाले उपरांत अशें आमकां दिसपाक लागलें की आज पर्यंत आमी RGI आमचे कडच्यान RGI आमकां तुटी काडून परत धाडली, त्या सगळे तुटीचें आमी निवारण केलें. म्हणजे खंय तरी एक आशा वाडलेली आमची आतां आमकां ST स्टेटस मेळटलो म्हणून. पूण जेन्ना आमकां एक लेटर येयली आनी कळ्ळें आमकां की ट्रायबल मिनिस्ट्रीन आमचो प्रपोजल रिजेक्ट केला म्हणून, शॉक लागलो खरो. पूण तेजे उपरांत जेन्ना आमी डिटेल गेले तेन्ना तशें रिजेक्ट तो चुकीचें आशिल्लें. कित्याक RGIन आमचो रिजेक्ट केलो नाशिल्लो. RGIन फक्त क्वेरीज काडली, हेजे पयलीं 8 फावटी काडली आनी ही नवी क्वेरीज काडली आनी त्या क्वेरीज लागून क्वेरीज काडून परत धाडली. पूण RGI ट्रायबल मिनिस्ट्रीच्या चुकीन काय कितें कळ्ळें समजलें ना, तेमी ती रिजेक्ट म्हणून हें करून धाडली. पूण तेन्ना रिजेक्ट एक्चुअली नाशिल्ली ती. पूण तेन्ना जेन्ना हें लक्षांत येयले उपरांत आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मेळप जालें. आमी खूब CM आमकां सगळ्यांक घेवन आमच्या डेलिगेशन घेवन आमकां ट्रायबल मिनिस्ट्रीक मेळ्ळें आनी ट्रायबल मिनिस्ट्रीक ते सगळे सविस्तर तेमी नदरे हाडून दिले. आनी तेजे उपरांत एक CMन सुद्दां एक बऱ्यापैकी एक आपले प्रमाणे एक तांकां पत्र लेटर बरयल्लें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री की तुमी चुकीचें हें कळीत केल्लें आसा की RGIन आजुनूय हो प्रपोजल ड्रॉप केला म्हळ्यार रिजेक्ट केल्लो ना, पूण तुमी फक्त क्वेरीज काडली. पूण तुमी आमकां कॉम्युनिकेट करता आसतना हें रिजेक्ट म्हणून सांगलां, हें चुकीचें आसा. तेन्ना आमचें हें सारकें तुमी रिकन्सिडर करा आनी ताबडतोब तें ओपन करून आमचे खातीर हेजेर परत जें कितें आसा तें तुमी दुरुस्त करा. हें ऑलरेडी रिक्वेस्ट बाय स्ट्रॉंग लेटर आमच्या मुख्यमंत्र्यान बरयल्लें आसा. आनी त्या आदाराचेर आमकां जी आस जे आसा ते आमचे आनी वाडलेली आसा. जे आमकां पयलीं दिसत की आमचेर अन्याय जालो तो दूर जातलो आनी आतां तर आमकां म्हणजे मदींच जेन्ना ह्या येयल्ली कारणांनी खूब कन्फ्यूज जाल्ले आमगे फूल समाज. पूण आतां जेन्ना परत एक फावटी आशेचें किरण आमकां दिसता इतलेच खातीर की CMन तांकां लेटर बरयल्लें आसा की तुमी हें चुकीचें केल्लें आसा आनी तेन्ना ताका लागून फुडें हें तुमी चालू करा आनी तें इन्क्लुजन करा जाता तितले बेगीन. हेजे खातीर आमी आयची मिटींग घेवन हें ठरयल्लें आसा की प्रत्येक मतदारसंघाचे जे आमदार आसात त्या मतदारसंघात आमचे त्या भागाचे त्या तालुके कमिटी जी आसतली ती तांकां वचून मेळटली आनी तेमी सगळ्यांनी पुढाकार घेवचो. तेमी CMाक म्हणचें की जाता तितले बेगीन जावपा जाय, कित्याक CM आमचे खातीर एक पावल मारता, CM करीत आसा. पूण प्रत्येक
आयज नागरिकाचो प्रत्येक आयज जो अन्याय धनगर समाजाचो जाल्लो आसा हे खंयचीच पार्टी खंयचोच आमदार खंयचोच मंत्री नाकारपाक शकना कित्याक प्रत्येकाक दिसता आज गोंय हें राज्य आसा आनी गोंयांत जे आमी धनगरांक अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी स्टेटस मेळपा जायी असो कोणूच ना म्हणना सगळ्यांक दिसता सगळे पॉलिटिकल पार्टीक दिसता बाकी राज्यांत तरी वेगळो अशें ना महाराष्ट्राक बी पळयल्यार वेगळे आहा महाराष्ट्राक काही पक्ष तांकां सपोर्ट करतात जाल्यार काही पक्ष ओपोज करतात जावपा नाका म्हणटा पूण गोंयांत अशें ना गोंयांत सगळे जे आसात सगळे पक्ष जे रिजनल पक्ष पार्टी आसतली नॅशनल पार्टी आसतल्यो सगळ्यांचो एकच आसा की धनगरांक मेळपा जाय तर मेळपा जाय जाल्यार तेमी थोडोसो फुडाकार घेवपा जाय फक्त मेळपा जाय म्हणलें मनापुरती म्हणलें आनी वोगी रावलें अशें जावचें न्ही की सगळ्यांचें सहकार सगळ्यांचें कंट्रिब्युशन आमकां जाय आनी प्रत्येक जर आमदार मंत्र्याक जर दिसता खरें धनगर समाजाचें अन्याय जाला तर तेमी फुडें सरपा जाय तेमी पावल मारपा जाय तेमी आपले पर्यंत जें कितें करपाक शक्य आसा तें करपा जाय मुख्यमंत्र्याक वचून तेमी सांगणी घालची पडटले आनी फुडें वचून जे आमी ट्रायबल मिनिस्टर कडेन वचप किंवा आमचे आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार होम मिनिस्टर देशाचे गृहमंत्री तांकां तेंचे कडेन मेळपा खातीर सगळ्यांनी खंय तरी एकवटान येवन हे आमच्या धनगर बांदवा खातीर वावरचें पडटलें जाल्यार फक्त मनांतल्यान म्हणलें धनगराचें अन्याय जालो इतल्यान म्हणल्यार वोगी रावलें जावचें ना कित्याक म्हणून आमच्या सगळेच 12 तालुक्याचे धनगर बांदव जे आसा आमी आज थारिल्ले आसा की आमी ह्या आठवड्या भितर सगळ्या आमच्या त्या भागाच्या आमदाराक वचून आमी मेळटले आनी आमच्या खातीर हो अन्याय कसो जाला तांकां सांगतले आनी तुमी आमकां पाठिंबो दिवचो आनी आमची मागणी पूर्ण करची अशी विनंती करतले अशे पद्दतीचो थाराव आयज आमी हो हांगा हें केल्लो आसा आनी ताका लागून फाल्यां साकूनच म्हणल्यार जशे त्या भागाचे सगळे लोक आमचे तेंचे कन्सर्न MLA मिनिस्टरांची अपॉइंटमेंट घेवन आमी तांकां ते आमचे कमिटी मेंबर वयतले तशेंच सेंट्रल कमिटीचे वतीन आमी सगळे जाण आमचे खासदार आसतले तांकां मेळप जातले केंद्रीय मंत्री असतात श्रीपाद भाऊ तांकांय मेळटले आनी आमचे मुख्यमंत्री तेजे कडेन तर आमी सगळे 12 तालुक्याचे कमिटी आनी सेंट्रल कमिटी हे आमी मुख्यमंत्र्याक वचून मेळटली आनी त्या प्रमाणे आमी सविस्तर आमचे हे सांगताले की आमचे खातीर हो जो तुमी लढो आहा तो तीव्र करा आनी खंयच्या पद्दतीन आमकां न्याय दिया अशी पद्दत सांगताले मेळटले म्हणटा म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान जर नाकारले स्टेटस तुमचो कितें पोस्ट पळय ह्यो फुडली गजाल आतां आमी हेच आमी गेली 23 वर्सां आमचे लोक रावन खरेंच तशें पळोवपाक गेल्यार आमकांय कंट्रोल करपाक त्रास जाता ते आज ते थोड्या फक्त कमिटी मेंबर आसा पर जेन्ना आमी 607चे आमचे प्रॉमिनंट सगळे गोंयचे लोक आसले जाल्यार तांकां सांबाळपाक आमकां ताका शेवट जालो की हो प्रश्न तेंचो बी आसता प्रत्येक आमच्या समाज बांदवाचो होच आसा केन्ना म्हळ्यार रावप आमी कितली पण वाट पळोवप हें अशें आसाच म्हणजे तरी देखून हेजेर फुडें कांय गजाली आहा त्यो फुडें सरतल्यो पूण ती पाळी येवची न्ही अशें हांव म्हणटा आनी ताका लागून मुख्यमंत्री आज पॉझिटिव्ह अशें काम करीत आसा मुख्यमंत्र्यान अजूनय आमकां टायम टू टायम सपोर्ट केला जेन्ना जेन्ना गरज आहा तेन्ना आमकां ते घेवन दिल्लीक गेल्ले आसा आपले पर्यंत सगळी पूर्ण ती म्हणजे सपोर्ट सहकार्य करपाची ती तयारी दाखयली आसा आनी आतां सुद्दां जाल्यार पयर सुद्दां ते कन्फ्युजन जावन ते ट्रायबल मिनिस्टर लेटर केले उपरांत आमच्या सीएमान 5 तारखेक ते बऱ्यापैकी स्ट्रॉंग लेटर आयज केंद्रीय मंत्र्याक म्हळ्यार ट्रायबल मिनिस्ट्रीक बरयल्लें आसा त्या आदाराचेर आमकां एक आस आसा की आमकां हें जातलें अशें म्हणून ताका लागून सगळ्यांचे म्हणजे हे आतां तरी हें उरची न्ही कित्याक आमी त्रुटी सगळ्यो क्लियर केल्ल्यो आसात पयलीं कशें जायी RGI कडेन क्वेरीज आसा क्वेरीज काडून ते परत धाडली आनी मागीर आमी म्हणून आमचे स्कुटीनी टायमाक तें क्लियर जायना म्हणटा आमी उरले आतां स्कुटीनी म्हणजे करून कांय उरलें अशें कांय ना सगळे आमी केल्ले आसात सगळे आमी दिल्ले आसात पयर सुद्दां थोडी समाज लेटेस्ट क्वेरी कितें आयल्या लेटेस्ट क्वेरी एक थोडीशी येयल्या ती थोडी समाज कल्याण खात्या कडेन मातशें हें जाल्लें आहा की तेमी जेन्ना गवळी धनगर म्हणून जेन्ना नोटिफिकेशन हांगा काडलें आनी गॅजेट पब्लीश केलें आनी RGIक धाडलें पूण तेणी नॅशनल OBC कमिशनाक तें धाडप जालें ना आनी ते एक लास्ट तेणी क्वेरीज काडली पळय RGIन की तुमी समाज कल्याण खात्यान फक्त RGIक धाडलें पूण तांकां धाडली ना म्हणजे नॅशनल OBC कमिशनाक धाडली ना एक शेवटची क्वेरीज काडल्या आनी तेजे खातीर ते फुडें ती तेजी रेक्टिफाय ती करपाकच जाय कित्याक ऑलरेडी हांगा एक डिसिजन घेतलें आसा तांकां कळीत करपा जाय आनी फुडें परत आमी खास करून जे आमचे गृहमंत्री म्हळ्यार RGIचे मंत्री म्हळ्यार गृहमंत्री तेंचे कडेन साखळी घालून मुख्यमंत्री हें करून घेवपाक जाय 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुम्ही म्हणले की जे आमदार आसा तेंचे कडेन एप्रोच जावपाचे जाल्यार हेजे पयलीं आतां इतकी वर्सां जालीं म्हणजे ते कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदारांनी जावं मिनिस्टरांनी धनगर समाजाचेर मातूय लक्ष दिलें ना असो एक अर्थ जाता न्ही हांव दिली ना अशें म्हणू शकना आनी आमचो मेमोरंडम हो पयलेच पावटी न्हू प्रत्येक पावटी त्या तालुक्याचे लोक वचून त्या आमदारांक मेळना पण आमी आतां इतल्या खातीर म्हणटात की प्रत्येकानी फक्त म्हणलें न्ही फक्त आपलो सपोर्ट आसा आनी फक्त तेंची कालकूद म्हळ्यार धनगर समाज मेळना हें दूख म्हणून मेळचें ना तर तेणी आपले
भावना प्रकट करपा जाय आनी आपले पर्यंत जेतलें शक्य आसा ते पावल मारची पडटली प्रत्येक आमच्यांनी. खरेंच जर धनगरां फाटले आसात, खरेंच जर तांकां दिसता की धनगर समाजाचेर अन्याय जाला, जाल्यार आमचे पॉलिटिकल लिडर आसा तेंचो बरो स्टेटमेंट येयल्लो. तेणें उलयतना म्हणलें की वार्तावरण विचारलें तेन्ना की आमकांय दिसता की आमच्या घाकू वेदांतले धव उरला तांकां मेळपा जाय, सगळ्यांनी जेन्युइन कम्युनिटी ती आसा तांकां मेळपा जाय अशें म्हणलें. बरें दिसलें आमकां. अशें प्रत्येक त्या लिडरांनी फुडें सरून जर म्हणलें जाल्यार आनीक सीएमाक खंय तरी सीएमाक आनीक पाठबळ मेळटलें न्ही. तर सीएम आपले पर्यंत करीत आसात. तो एसटीचे एमएलए आसा एसएनडी ते आज पर्यंत तुमची कम्युनिटी एसटी कम्युनिटी घेवया म्हणून आजून पर्यंत खंय बोवाळ जालो ना. डिमांड करून आमी डिमांड करून सो तांकां नाका. पळय हांव नाका जाय हेजें हांव म्हणूंक शकना, पूण म्हाका आमकांय दिसता की आमी सगळे घाकू वेद म्हणून सगळे आमी 4 भाव एकठांय जावन आमी लढो दिल्लो. 3 भाव इनक्लूड जाले आमकां समाधान आसा आमी सगळीं म्हणटा. आनी आमचे धव म्हणजे धनगर भाव आमचे उरले आज नो फाल्यां जातले अशें आमी हें म्हणून आमी केन्नाच अशें म्हणलें ना की 3 समाज इनक्लूड जाला ते आमचे पयलीं जावपाक तें जावपाक नाका अशें केन्ना म्हणलें ना. त्या एटलीस्ट 4 समाजांतले 3 भाव तरी इनक्लूड जाले. आनी हेजे फुडें येवन आनी सांगता हांव, आमचो हो सुद्दां स्टँड आसा सगळ्यांचो की आयज हे 3 भाव जावन इनक्लूड जावन गेली 3 वर्सां जालीं. आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन प्रश्न येता. रिजर्वेशन सुद्दां मेळप तांचो हक्क आसा. आमची जाल्ला ती गजाल वेगळी, पूण तांकां त्या 3 वर्सां जावन जाल्ली आसात तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळप सुद्दां तांचो रायट आनी मेळपा जाय. सो पण त्या तेमी त्या लिडरांनी थोड्या पॉलिटिकल स्टेटस रिजर्वेशन मेळपा लागून ते झगडटा. पूण तुमकां एसटी कम्युनिटी आमी दर्जा खातीर झगडटा. तुमकां मेळपा आमचो लागून दर्जो. ते कित्याक झगडनाका म्हणून. न्ही आमकां दिसता म्हणून म्हणटा न्ही, म्हणून म्हणटा आमी प्रत्येका कडेन आमची अपेक्षा आसा की थोडो पावल एग्रेसिव्ह मारचें जेणे करून एप्लिकेशन करतकीर 1 जाणांक मेळ्ळे म्हणजे एक उरला. तुमची एप्लिकेशन आतां केलं म्हणटकीर ते येतले. इतलीं वर्सां आमकां फेसिलिटी पासून आमी वंचीत रावली न्हू. आमी वंचीत रावले की आमकां जो बेनिफीट जर आमी जाल्लेलो खुबशे आज सगळीं फिल्डां आमकां ओपन जाता आसली. आयज आमचे गव्हर्मेंटा भितर आनीक भुरगीं लागपाचे. आज गव्हर्मेंट कोण ऑलरेडी आपले ताकदी जाल्ली आहा ते प्रमोशन जावन आनी खंय पावपाचें. आज अनेक कडेन मेडिकलाक आमकां रिजर्वेशन प्रत्येक गजाली कडेन आमकां खुबसो स्कोप हें आसलें न्ही. ते सगळे आमचे हें जालें. आज परत जे कितें भुरगे आमचे आहा ते आपले ताकदीचेर आहात. आज कितें आपूण कडेन पांयार उबे रावला ते आपले मेहनतीचेर आहा. पूण जेन्ना ताका जर रिजर्वेशनाचो जर पाठिंबा मेळ्ळो जाल्यार आमी आनी फुडें वयताले न्ही. सर पण तुम्ही आता सरकाराचे घटक आसा, सरकार तुमचे आसा, जाल्यार इतको हो त्रास कित्याक लागून पळय सरकाराचे आमी घटक आसा ते जाले आतांच न्ही. पूण हांव आतां म्हणल्यार कोण पर्पजफुली करता काय हांव अशें? सांगता पळय प्रत्येकानी त्या टायमाक जी अनेक 7 मुख्यमंत्री जाले आतां 2003 ते 2026 7 मुख्यमंत्री जाले. हे आतांचे हा म्हणजे एसटी 1 जाल्यार मेळ्ळे आनी 1 उरली उपरांत 2003 ते प्रत्येक मुख्यमंत्र्या फाटून प्रत्येक सरकाराचे खंयचो सरकार आसूं तेजे फाटल्यान लागून आमी त्या टायमार जे कितें आसा ज्यो क्वेरीज काडल्यो तेजे रिप्लाय दिवपा खातीर आमी जे कितें करपा जाय एज ए समाज बांदव एज ए कम्युनिटी म्हणून आमी सगळें केलां. आनी तें करून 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 हें जालां म्हणून तरी आज सगळें क्वेरीचें निवारण जालां न्हू. आज क्वेरीज आज कंप्लीट जाल्ल्यो आहा. पूण आयज आमकां प्रत्येक समाज बांदव म्हणटा क्वेरीज जर कंप्लीट जाल्यो जाल्यार आमकां न्याय कित्याक मेळना. पयलीं म्हणून तुटी काडी. आज आमी तांकां सगळे हेची रिप्लाय दिल्ली आहा ते सगळे हे जाल्ले आसा सॅटिस्फाय जाल्ले आसा जाल्यार आमचें कित्याक आमकां न्याय मेळना हो आमचो प्रश्न. आमकां मुद्दाम फाटी दवरता अशें दिसता तुमकां? हांव आतां ते आजून ते अशेंय म्हणपाक शकना कितें आमचें अजून कांय कळना न्हू तें. पूण अजूनय आमचे मुख्यमंत्री जर म्हणजे ठामपणे आमचे बरोबर आसात तो पर्यंत आमकां आसा अजूनय आज नो फाल्यां जातलें अशें म्हणटा. पूण अजून पळयत जाल्यार तुमचे धनगर समाज आसा ते रानान जंगलान रावता. आसा न्ही आसा न्ही पळय काही तुमी प्रॉब्लेम आसा भरपूर न्ही ज्यातून थोडे अवघेपणी दिसचे पडटले जे बरे सुटबूट घालून सामके वेवस्थीत थोडे लोक उबे आहा म्हणजे हेजो अर्थ सगळो आमचो समाज तसो ना. अजून जर ग्रामीण भागात वचत जाल्यार अजूनय कोलवाची घरां आसात. अजून तांकां जागो जमनीचेर जमीन जर नांवार ना. कित्याक आमचो समाज धंदो करत आसतना जेन्ना रान आहा त्या प्रमाणे वचून तेन्ना रावप अशें आसलें. एक जाग्यार रावून नासलें म्हणजे ताका एक कडेन रावन जागो जाग्यार नांवार जालो अशें ना. अशें अनेक अडचणी आहा. अनेक अडचणी फेस करतात. इवन वचपाक रोड नासत नसले आनी अजून कांय भागात ना. खूब कडेन आहा न्ही अशें. सर हे विशयाचेर तुमकां अशें दिसना की जनजागृती जी आसा ती खूब कमी प्रमाणान जाता म्हणजे तुमी जे सोचता तुमी जे फील करता? आयज पर्यंत पळय हांव समाजाचो अध्यक्ष नात्यान सांगता हांव आमच्या समाजाक सॅल्यूट मारतलो. कित्याक खातीर जे पाशेस आनी जे आमकां हें आसा धाडक दिल्लें आसा पळय इतलें जावन सुद्दां आमचे एक उतराचेर रावतात आनी कसली गजाली कडेन आमी बऱ्यापैकी मागतात.
आमचो सदीच आदर भाव म्हणतो आमचो हे आसता. आमी हेचे पयलीं सुद्दां आमच्या अनेक मेळाव्यांनी अनेक मंत्र्यांक अनेक आमदार हांकां मोठे मोठे हांकां लिडरांक पालखी घालून सुद्दां आमी हाडून तेची सेवा केल्या. अशें आमी आमचो समाज बांदपी. आनी म्हणून हांव म्हणटा की आमच्या समाजान जो पाशास काडला पळय न्हू तो तेंचे हांच्या जाग्यार आनी कोण आसलो केन्ना काडना की जो हक्काची लढाई हक्क असून सुद्धा मेळना म्हणटकीर कितली त्यांनी पाशास काढले असेल ते पळयात. तर तुम्ही सरकारान आसून सुद्दां तुमचेर अन्याय जाता. मुजेर अन्याय न्हू समाज अन्याय न्हू तो Yes, समाज अन्याय हांव संपूर्ण अन्याय जाला तो जाला न्ही आतां न्ही पयलीं जायता तेच सांगलें. पळय स्टँड म्हळ्यार कशें आतां सद्या आमी प्रत्येकाक वचून आमी तांकां सगळे घालतले आपले तेरे तालुक्याचे हे बघारी आनी तांकां सांगतले बाबा तुमी फक्त सहकार्य खाल्या खात लावन म्हणटाचे हें करचें पडटलें साथ दिवची पडटली की सीएम तर आपले परीन करता तुमी ताका हें करचें पडटलें तुमी खंय तरी स्टेटमेंट काडचो पडटलो बाबा धनगराचो अन्याय जाला अशे पद्दतीन करपा जाय न्हू. तूं म्हणटा जाल्यार तुमी ओपनली भायर सरपा जाय न्हू हीच आमची अपील आसतली. येस ओके थँक्यू.